कीर्तन 70:4 साम 74 मंदिर दीस वर्जली तेदना विळा देवा कित्याक तुवें आमकां सदांक काल पर्यंत सांडलाय तुज्या सरोवच्या शेळयांचेर तुजो राग कित्याक पेटला पुर्विल्या काळार तुवें विंचून काडलेले परजेसू तुजें दायज करूंक तुवें सोडयलेले कुळयेसू तुज्या निवासा खातीर तुवें विंचलेल्या सियोन पर्वतसो उडास कर शाश्वत अवशेशांचे वाटेन तुजी पावलां काडून ये दुस्मनान पवित्र स्थानांतल्या सगळ्याची देसवाट केल्या तुज्या पवित्र जाग्यार वैरींनी बोबाट मारली आपल्या जैताची खुणा कशी आपली निशाणां ताणी उबारली गच्च भरल्या रानांत आयलेले मनीस कुरडाडी उबारतात ते भशेन कुराडयांनी हातोड्यो घेवन ते आयले आनी दारांत ताणी फोडून घाली तुज्या पवित्र स्थानांक ताणी उजो लायलो तुज्या नांवांच्या निवासाचो जागो बसतायलो आनी ताचो सत्यानाश केलो आपल्या मोनान ताणी म्हळें सगळेसो नाश करुया आनी ताणी देशांतल्या पवित्र जाग्यांचे भस्म केले कसलीच खुणा आमकां दिसना कोणूच प्रवादी ना केदना पर्यंत हें अशें उरतलें तें आमच्या मदल्या कोणाकच कळीत ना केदना पर्यंत देवा दुस्मान निंदा करतलो वैरी सदां काल तुज्या नांवांची बेपर्व करतलो गाय तुजो हात कित्याक पाटी काडताय तुजो हात कित्याक दगल्या भितर लिपोवन दवरताय पूण पुर्विल्या काळांत हांव देव आमचो राय सगळे पृथ्वेर सडवणीची कृत्यां करणार तुज्या पदवेन दर्यो तुवें दोशी केलोय उदकांतल्या राक्षसांचो तकल्यो तुवें फोडल्योय लेवियातनाच्या तकल्यांची तुवें पूड केली अरण्याच्या मनजातीचें खाण कशें ताका दिलोय झरी आनी वाळ तुवें उगडले सदां वाळत्यो न्हंयो तुवें सुकयलोय दीस तुजो राती तुजी चंद्राक आनी सुर्याक तुवें अस्तित्वाक हाडले पृथ्वेच्यो सिमो तुवें थारायलोय गीम आनी हिवाळो तुवेंच रचलोय सर्वेस्परा दुस्मानाच्या निंदेचो उगडास कर मूर्ख लोक तुजें नांव केणटा तुज्या पारव्याक क्रूर मंजतीच्या घासाक दिनाका तुज्या दुबल्या धाकट्यांचो जीव विसर नाका तुज्या करडाचेर नदर घाल कित्याक देश अनकरान आनी जुलुमान भरून गेला दग्ध भोगतल्यांक लजेक पडूंक दिनाका दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक तुज्या नांवांची स्तुती करूंक निर्मी ऊट देवा तुज्या पक्षाचें समर्थन कर मूर्ख लोक दीसभर तुजी निंदा करता म्हूण उगडास कर तुज्या दुस्मानांची बोबाट विसर नाका तुजे विरोध रावलेल्यांची उसांबळाई चडत वेता